तुमका कोणे फोटोय ना जावंक चोत्रायन रावात तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपूणच तो काळ लागीं पावलो अशें म्हणटले. तुमी तांच्या फाटल्यान वचूं नाकात. भाबणांनो, आपूणच तो म्हणटले जायते जाण आसात. आपूणच देव म्हणटात, आपूणच जेजू म्हणटात. आपणें ताका बरो केलो, आपणें हात लायलो आनी तो बरो जालो, आपणें मागणें केलें आनी तो बरो जालो, आपणें बरो केलो. भाबणांनो, असल्या फाटल्यान आमी वयतात तेन्ना आमी फटवता, कित्याक ते आपूणच देव म्हणटात. वय आमी मागलें आनी देवान ताका बरो केलो, हांवें हात लायलो खरो पूण जेजून ताका बरो केलो, असले की खरे शिस्त आनी जेजूचे खरे पाटलावदार. आमी फकत हातियारां, आमी मागता देवा लागीं देव बरो करता, आमचे वरवीं बरो करता जायत. आमी कडेन हात दवरता आनी देव बरो करता, आमचे वरवीं देव बरो करता जायत. म्हणटात आमी फकत हातियारां, आमी जेजूचेर पातयेवया आनी कोणे फाटल्यान बेचें ना. पळोवंक ना पूण तुजेर आमचो भावार्थ, तुका आमी पळोवंक ना पूण तुजेर आमचो भावार्थ. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका. जेजू सोरवूत रा तुजी सासनाच्या जिवेताची, कोणाशी वचू आमी, कोणाशी वचू आमी. जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका, जेजू आमच्या तारुका.